नमस्कार. ईव्ही स्पायकर्स यांच्यानी हो क्रिकेट टुर्नामेंट घडोवन हाडला आनी म्हाका दिसता हो पळयता आसतना ग्रीन स्टार म्हणजे लॉन घातल्या भशेन दिसता आनी इंटरनॅशनल लेवलीचेर कसो हो टुर्नामेंट हांगासर ऑर्गनायज केला. हेका लागून सगळ्यांत पयलीं कॉंग्रॅच्युलेशन्स एंटायर टीमी, एंटायर सगळे तुमी यंगस्टर्स जे हांगासर हो क्रिकेट टुर्नामेंट घडोवन हाडल्यात आनी आमचो स्वप्नील शेटगांवकर हेणी लिडरशीप घेवन एक लीड घेवन हे हांगासर हो टुर्नामेंट तुमी घडोवन हाडल्यात. सगळ्यात पयलीं कॉंग्रॅच्युलेशन्स तुमकां. व्यासपीठार बसलेले सगळे मान्यवर, विनय तेंडुलकर हालींच ते जेलाचे चेअरमॅन जाल्यात, तशेंच आमची तारा हडफडकर मोर्ची झेडपी, डेप्युटी सरपंच मोर्चीचे सगळे पंच मेंबर आनी सगळे मान्यवर, सगळे यंगस्टर्स चड टायम स्पोर्ट्स म्हणजे आमी भाशणां चड जायना कमी जावंक स्पोर्ट्स पळोवपाक जाय. सो कॉंग्रॅच्युलेशन्स टू बोथ द टीम्स एंड ऑल द बेस्ट दोगांयकूय. मे द बेस्ट टीम वीन. आनी परत एकदा कॉंग्रॅच्युलेशन्स तुमकां, स्पेशली स्वप्नील येदो व्हडलो टुर्नामेंट घडोवन हाडला तुवें म्हणून. 3, 4, 5 तारीख आमचो हांगासरच टुर्नामेंटान स्वप्निलानूच लीड घेतला आनी स्वप्नील आपूण जबाबदारी घेता हांगासर तो टुर्नामेंटान. सो थँक्यू. सो ऑल द बेस्ट वन्स अगेन. म्हणजे म्हाका खूब बरें दिसलें, कारण स्वप्नील शेटगांवकरान हांगसर 5 दीस फ्लडला टुर्नामेंट दवरलो. हांव एकदम बारीक आसतना स्वप्नीला वळखता. जेन्ना हांव मंत्री आशिल्लो तेन्ना तो म्हाजेच कडेन शिकपाक म्हाजेच कडेन आसतालो. पयलीं ते 4थी पर्यंत म्हाका दिसता तो पणजे शिकलो. आनी तेन्ना तेजे अशें म्हणटात की बाळाचे पांय पाळणे दिसता. तसो जेन्ना मंत्री आशिल्लो तेन्ना जेन्ना हांव भायर सरलो तेन्ना तो खंयच्यानूय घरांत धांवत येता, पुलीस म्हाका सॅल्यूट करपाक ताचे बरोबर उबो रावतालो. तो सॅल्यूट मारतालो म्हाका. लोक सगळे पळोवन ते हांसताले, आनी भाजोन कितें करता काय म्हणटाले. पुलिसां बरोबर हांव म्हाका सॅल्यूट मारतालो. मागीर तो शिकलो पणजे तें शिक्षण जालें आनी मागीर समाज सेवे वावुरलो. पंच मेंबर हांगसर इलेक्शन लढलो आनी आमदाराच्या सहकार्यान, तुमच्या सगळ्या गांवच्या सगळ्याच्या सहकार्यान तो हांगसर जिखपाक पावलो आनी समाज सेवा तो करीत आसा. आनी ह्या दिसा म्हाका खूब बरें दिसलें. खरें म्हणजे 5 दिसाचो हांगसर टुर्नामेंट आनी दोनूय टिमी आमच्यो लागीं शेजारच्यो, एक शेरडेचे आनी एक कुट्राचे, दोनूय फायनली पावले आसा. एक म्हाजें सौभाग्य आमचे शेजारी टीम दोनूय हांगसर म्हाका खेळ पळोवपाक मेळटलो. खऱ्या अर्थान म्हाका बाप्पा म्हणटाले, हांव कडेन बाप्पा बरोबर आयलो. बाप्पा म्हणटालो की मोर्जीची टीम बरी खेळ्ळी पूण भायर पडली. क्रिकेट म्हणजे तुमकां खबर आसा सगळ्यांत आवडटो खेळ म्हणजे क्रिकेट. मनाचे मनोरंजन म्हणजे खंय तरी आमी ह्या संवसारात काम करतना, ह्या संवसारात धडपड करतना खंय तरी मन आमचें विचलित जाल्लें आसता आनी त्या मनाक खंय तरी आवार घालचे, त्या मनाक खंय तरी एक संदी दिवची, ह्या खातीर हो खेळ म्हणजे क्रिकेट. जेन्ना आमी ग्रावंडार देंवता तेन्ना हार जीत आसता. आज 5 दीस जालो हो प्रोग्राम आमचो स्वप्नील बाई हेणी केलो आनी कोणाक तरी एक व्यासपीठ, आमकां व्यासपीठ दिलें, तुमकां व्यासपीठ दिलें. आनी आतां हांवें आयकलें की हो ग्रावंड सुद्दां आमच्या महिलांनीच निवळ केलो. सुंदर असो ग्रावंड आसा. सगळ्यांत पयलीं हांव आभार मानता त्या देवाचे जो आयचो दीस तुमकां दाखयलो. आभार मानता त्या शेतकाराचे, ते सुंदर अशें शेत तेणी दवरलें म्हणून हो ग्रावंड जालो, म्हणून तुमी हांगा खेळूंक शकली, आमी हांगा व्यासपीठार बसूंक शकली आनी तुमचो खेळ पळोवंक शकले. आभार मानता त्या आयच्या दिसाचो जो आयचो दीस आमकां दाखयलो. आनी सगळ्यांत आभार मानता स्वप्निलाचे, जांकां व्यासपीठ मेळचें, एखादे खेळाडी खेळपा खातीर खंय तरी ग्रावंड मेळचें, मैदान मेळचें, ते खातीर तेणी खूब खटपट केली. कोणाक सांगपाक सोंपें आसता पूण प्रत्यक्षात घडोवन हाडपाक खूब कठीण आसता. ताका जेणी साथ दिली त्या खातीर हें काम जालें आनी तेणी 5 दिसांचो हो कार्यक्रम, हो क्रिकेटचो हांगा टुर्नामेंट दवरलो.
माझें नाव इम्रान मुल्ला आणि म्हाका आयज सो माझें नाव इम्रान मुल्ला आयज म्हाजी गाडी मेळिल्ल्या केवी फर्स्ट टुर्नामेंटा म्हाजी टिमीन नांव R11 शेल्डे सो म्हाका खूब बरें दिसता टुर्नामेंट तेंच्यांनी खूब बरो ऑर्गनायज केलो आनी म्हाजी पयली गाडी सो म्हाका खूब बरें दिसता मेन म्हणल्यार आयजी जाल्लेली सो ही दादोची गाडी मेळोंक म्हाका खूब बरें दिसता सो देवान इदी दिलीशी दिसता म्हाका